येवकार सगळ्या गोंयकारांक आनी फ्रेंड्स, आयज जे घडलां म्हज्या वांगडा पळय तें हांव दाखोवंक सोदता तुमकां. जशें की बिजनस व्हडलो आसा आनी सगळे जाण पळयतात न्हू, सगळे जाण म्हणटा न्हू ना बरो चलता बिजनस, प्रॉफीट आसा. ह्या सगळ्यांक खबर आसा. खूब जाणांनी म्हाका म्हटलें बी की म्हणजे म्हाजे युट्यूबार सबस्क्रायबर जाणांनी म्हणूंक ना म्हाका, पूण अशें म्हणटा जे म्हाका कोण वळखा जाण दिली न्हू, तो बिजनस बरो आहा न्हू, भरपूर हे प्रॉफीट बी आसा. हांव तांकां सांगूंक सोदतां की सगळें बरोबर आहा तुमी म्हणटा तें, पूण जेन्ना लॉस जाता पळय जावं केन्ना प्रॉब्लम जाता पळय तेन्ना हांव बेर करता पळय तें हांसोन बेर करता. स्मायल, अजून म्हज्या तोंडार स्मायल आहाय पळय. हांव ते फेस करपाक रेडी आसता सदींच, कित्याक बिजनस घातला म्हणजे फेस करपाकूच जाय. पूण कशें तरेन लॉस आसता आनी कितें न्हू तो आयज हांव तुमकां प्रॉपर एक्सपोज करून सांगता. म्हणजे कित्याक दिसता न्हू ह्या धंद्यान भरपूर प्रॉफीट आहा, तितलो लॉस आसता, डबल लॉस आसता हेचो. जर तुवें 10 रुपया जोडले न्हू जाल्यार जेन्ना मोडटा पळय गाडी, जावं बिजनसान कितें म्हाज्या प्रॉब्लम येता पळय तेन्ना 20 रुपीजाचो लॉस आसता. तो तुमकां हांव एक एग्जाम्पल म्हणून दाखोवंक सोदता. म्हाका हें करपाचें ना की हांव दुख्खी आहा म्हणून हांव स्मायलूच करता पळय. लॉस ते लॉस, प्रॉब्लम ना. वचपाचें आसलें तें गेलें तहें. दाखयता तुमकां आतां. हांव तो खंय वयता तोय दाखयता. आतां सद्या हांव म्हापसासून खंय वचोंक जाय, दनपारचो 2:30 जाल्या आनी एक्चुली म्हाका जेवण सोनियान रेडी सांगलेलें, रेडी जालें जेवन वच म्हणून. पूण जेवंक रावलें जाल्यार आनीक टायम म्हाका लेट जातली म्हणून हांव रावंक ना जेवंक. तसोच गेलो की इम्पॉर्टंट पयली गाडी मोडल्या म्हाजी, व्हडलो ट्रक ट्रान्सपोर्टाचो, तो वाटेर येयलो काडपाचो आसा. तो तुमकां दाखयता कशें कितें तें. हे पळय आतां वेर्ना मेन जंक्शन टायटन सिग्नल काडून हांव सर्कला कडेन पावलो सारको सकयल, नागवा जंक्शनार म्हणटा पळय थंय. सो तें क्रॉस करून आतां म्हाका भरपूर वचूंक जाय. सो फ्रेंड्स, व्हिडियोन राहा जर तुमकां कळोंक जाय कितलो कहो कितें लॉस जाता आनी प्रॉब्लम जाला पळय, फेस करचो पडटलो पळय जेवच्या टायमार दनपारचो, थंय बी कितलो त्रास काडचो पडटा न्हू म्हाकाच खबर आसा. तो पळया फ्रेंड्स. पावना आतां ऑलरेडी अर्दें वर जालें घरा कडच्यान भायर सरोन. वेर्ना पावलो म्हापसाच्यान अर्द्या वरान, आनी अजून म्हाका वचोंक जाय कित्याक गाडी खंय मोडल्या ती तुमी आयकशात न्हू जाल्यार तुमी शॉक जातले. गाडी मोडल्या काणकोण, ऑलमोस्ट काणकोण बाजारान गाडी आहा ते सायडीक, म्हणजे करमळे घाट काडून. जाल्यार आतां म्हाका तितलो वचोंक जाय, मॅकॅनीक घेवन वचोंक जाय. त्या भायर आतां गाडयेक कितें जालां तें पयलीं पळोवंक जाय. मेजर आहा इश्यू काय मायनर इश्यू आहा जाल्यार बरें जातलें सॉर्ट आउट. मेजर आहा जाल्यार सांगत नाका, तुमकां तुमच्या दोळ्यान दिसतलें ह्या व्हिडियोन पळया. फ्रेंड्स, आतां पावला हांव सारको वेर्ना क्रॉस केला एक्चुली सिग्नल मेन, आनी हांगा ट्रॅफीक मातसोसो लागता. मागीर ट्रॅफीक ना, मागीर परत आहलो तो हांव मातसो वयतलो स्पिडीन, वयचोच पडटलो. कित्याक गाडी वाटेर उरप म्हटल्यार जो बिजनस करता पळय तेका एक तर लुकसाण आनी दुसरें टेन्शन. हे वाटेर गाडी उरल्या म्हणून लोक तुमकां खबर ना फ्रेंड्स, जे लोक आहा पळय ते भरपूर त्रास करता गाडी वाटेर उरत जाल्यार. गाडी काड, हें कर तें कर, मदीं उरता न्हू गाडयेन. मदीं हे अशें प्रॉब्लम जाला की गाडयेचे गियर पडटा पूण गाडी फुडें वचना, अशें प्रॉब्लम आहा. म्हणटूच गाडी आसा थंयच उबी आसा मद्दी रस्त्यार, मेन हायवेर. सो तें म्हाका चड टेन्शन आहा म्हणून हांव मातसो बेगीन वयता. मेळया आमी गाडये कडेन पावल्या उपरांत. फ्रेंड्स, आतां हांव इतलो 1 वर 10 मिनटां कशी लागली म्हाका सारको कुंकळे पावलो हांव. कुंकळे म्हणजे कुंकळे न्हू फुडें सारकें तें बाळ्ळी म्हणटा पळय, बाळ्ळी म्हणटा तें सावथाच्या लोकांक खबर आसतली. थंय पावलो आनी गॅरेज गाडयेचे गॅरेज वर्कशॉपान पावलो हांव. आतां हांगासून म्हाका मॅकॅनीक आनी तेंची गाडी घेवची पडटली, सर्वीस गाडी. तितून सगळें सामान जें लागता तें भरून म्हाका ती गाडी घेवन म्हाज्या सायडीर वयचो पडटा. म्हणजे खंय गाडी मोडल्या पळय हांगाच्यान 20 किलोमिटर आनीक वचोंक जाय म्हाका काणकोण पुलीस स्टेशना कडेन. थंयसर वचोन म्हाका ती गाडी पळोवंक जाय कितें जालां तें. सो आतां आमी भायर सरतले हांगाच्यान मातशे वखदान. तेची मातशी गाडयेचें काम उरलां, हे सायडीक गाडी आहा पळय तेजें काम उरलां. तें केल्या उपरांत आमी हांगाच्यान थंय वयतले. सो तुमकां दाखयता हो मेन रोड आहा कर्नाटका चल्लो पळय तो. हो येयला आमच्या म्हापसासून म्हणजे कुंकळेच्यान येयला आनी हो चल्लो काणकोण. त्या रोडाकूच तुमकां न्हू फ्रेंड्स हांगा दिसतलें आयशर म्हणून बरयल्लें आसा आनी ही गॅरेज ती. ते एनी टायम येतात, प्रॉब्लम ना, बट ओनली वर्किंग टायम फ्रेंड. जो सप्लायर फ्रेंड्स, आता पळय टेक्निशियन घेतला हांवें ऑलरेडी. नाम क्या है आपका? मनीराम.
मनीराम एका टेक्निशियन आनी हो आतां हो आनी एक फुडें गाडी चलयता तेवट आपली गाडी घेवन येता एक फाटल्यान गाडी येता म्हणजे आयज आमचो कॉन्वे चल्लो आनी हे कितें म्हणटा ती गाडी तो आपली फुडें घेवन वयता कित्याक तो वाट दाखोवपाक वयता आमकां आनी तोय टेक्निशियन होय टेक्निशियन मनीराम आनी फाटल्यान हेड टेक्निशियन येता आनी प्लस तेच्या वांगडा गॅरेजीचो ओनर येता तो आमकां हे करपाक सामान बी घेवन येता कितें कितें लागलें तें घालतले समजें नाका ते घेवन येतले रिटर्न मनीराम गाड़ी ठीक हो जाएगा ना आज हमारा? हो जाएगा हाँ पक्का पक्का हो जाएगा जल्दी होना चाहिए फटाफट ओके तर त्याने प्रॉमिस केला गाडी करतलो सारखी म्हणून आणि आम्ही गाडी रेडी करून अनलोड करून ते लोड गाडी हा अनलोड करून परत रिटर्न हाडटले सो फ्रेंड्स पळयत राहा फुडें कितें दाखयता तुमकां त्या एका म्हणटात फ्लाय व्हील ओके हें पळय क्रॅक जाला पळय कशें हें गेलें क्लच प्लेट गेल्या एका म्हणटा क्लच प्लेट हो जे फॅन कसो दिसता सकला पळय हे पासून क्रॅक जाल्या पळय तेका प्रेशर प्लेट म्हणटा आतां हे न्यू हाडला आनी जो कॉस्ट जर तुमकां सांगलो फ्रेंड न्हू जाल्यार तुमकां कळटलें कशें कितें जाता तें सो आतां गियर बॉक्स देंवयला आनी सद्या तांकां सांगलां मातशें एक थोडेशें पळय मनी बाईक सांगला थंड पिया म्हणून मातसो थंड जा म्हणून सांगला आनी आतां फिटींग करतले आमी हां नाम कितें उसका प्रदीप हेड मेकॅनिक भितून गेल्लो लाव पळय आनी आपूण बसयता म्हणटा आयज गाडयेक म्हाजे ओके सो पळोवया आतां कितें कितें जाता तें कितें कितें केलां ते कडेन बॅरिंगूय केला म्हणटा पळय हे बॅरिंग चेंज केला हय फ्लायव्हील बॅरिंग मागीर रिलीज क्लच रिलीज बॅरिंगूय केला हेका म्हणटात हे आमचे क्लच रिलीज बॅरिंग हे पळय हे येदेशे बॅरिंगाचो कॉस्ट पळयतले फ्रेंड्स तुमी कितलो आतां 1880 सो तशेंच जर हेचो कॉस्ट पळयशात तुमी न्हू बॉक्सार जाल्यार फ्रेंड्स तुमकां कळटलें आवय कितें म्हणपाचें हेका आतां हो साफ करता हांगासर आनी तेणी बॅरिंग मारून ते पळय प्रेशर प्लेट बसयली ऑलरेडी फ्लायव्हील प्रेशर प्लेट सगळें बसयलें हें जितकें काडला पळय तितकें न्यू बसयलें हें पळया प्रदीपान आनी मनी बाय आमचो साफ करता सांगडा हें फिटींग करपाची तयारी करता कामाक बेस्ट आसात फास्ट सारके पळय आतां ऑयल सोडल्या गाडयेची गाडये कडेन पावले आमी पळय गाडी सारकी चडटेक उरलेली मातशी चडटी खंय आनी हो मेन रोड पळय हे आतां गाडयेची ऑयल सोडल्या आतां पळोवया हें गियर बॉक्स म्हणटा एखाद्यान गियर बॉक्स काडपाक जाय सगळें तेन्नाच कळटलें आमकां कितें जालां तें दिसता आयज म्हाजी दिवाळी जावपाची आसा कित्याक सांग पळया कितलो खर्च येतलो खबर ना न्ही हो पळय हो आसता पळय हो ड्रायव्हर आनी हें सगळें वचपाक ड्रायव्हराची मिस्टेक कित्याक जेन्ना तुमकां खबर आसतली बारीक गाडी आसूं व्हडली गाडी आसूं ब्रेक क्लच आनी ब्रेक वेर एंड टेर म्हणटात तेका ती ड्रायव्हराची मिस्टेक आसता पूण तरी सुद्दां हांव आसता आनी तोय बी आसता आनी तेका हांव ओगी आहा प्रॉब्लम ना म्हणून कित्याक आसूनी चल जाली मिस्टेक पूण कित्याक 1 आनी 2 रुपयाची मिस्टेक तुमकां बिल लास्ट हांव फ्रेंड सांगतलो सो व्हिडिओ पळयत राहा हेणी कितें गाडयेचें केलां तें हे पळय गाडयेची जात्रा करून उडयल्या हेणी सगळी आनी हे गाडयेक तेणीन खर्च आयज हाडला पळय तेणीन आतां म्हाका तितकें काम करून दिवंक जाय नाल्यार हेका सोडचो ना हांव सो हेणीन कितें केलां जाणाय हे वेर एंड टेर म्हणजे गाडयेच्या क्लचार पांय धरून हो गाडी चलयतालो हाफ क्लच म्हणटा तेका म्हणून हें गेलें गाडयेचें सामान केलां सो पळोवया आतां हें घालून कितें जाता तें गाडी व्हरून आमकां आतां खाली करपाक जाय आतां एक्झॅक्टली आमी आहा काणकोण बाजार काडून आतां सांगपाचें म्हटल्यार तुमकां गाडी जाली सारकी गाडी फुडें धाडल्या हांवें म्हणजे अनलोड करून घरा वचपाक गेली गाडी आनी हांव आतां वाटेक आहा हांवें बील बी क्लियर केलें आनी लागलो म्हाज्या वाटेक आतां घरा वचपाक लेट जाली घरा कडेन सगळीं म्हणजे ती सोनिया भुरगीं बीन एकटी आहा ती वाजयतली सो हांव तेंकां आनी खर्चो म्हणटा पळय तो जालोच तेचें व्हडलें कांय ना पूण मेन म्हाका इम्पोर्टंट आसलें की रातची गाडी म्हाजी हांगा उरतली आसली घाटाक ह्या करमळे घाटाक म्हणजे ते घाट काडून त्या एडीक उरतली आसली काणकोणा सो तें इम्पोर्टंट म्हाजें काम जालें आनी हें जालें एक म्हणपाक बऱ्यांतलें बरें म्हणटा तें स्पीड ब्रेकराचो आवाज येता फ्रेंड्स सॉरी ते बारीक बारीक स्पीड ब्रेकर लायनी आसा पळय तेचो आवाज येता गाडयेक सो हांव सांगपाचें म्हटल्यार मेन म्हाजी गाडी ओके जाली हांव हॅप्पी जालो कित्याक सांगपा गाडी रेडी जावन म्हाजी गाडी आमच्या म्हणजे नॉर्थाक पावली आतां वयतली वाटेक आहा
सो थंयसर करून म्हजें काम फाल्यांचें जातलें, गाडी बेकार वयची म्हणून रातचे राती हांवें रावून गाडी सारकी करून घेतली आनी तेंच्यांनी खूब सपोर्ट केलो मॅकॅनिकान. इवन तो गॅरेजचो ओनर येयलो, सो बरें जालें. तेंच्यांनी म्हाका खूब सपोर्ट करून गाडी जपाजप सारकी करून दिली रोकडीच. आनी गाडयेक आतां प्रॉब्लम काय ना, सगळें जें लागता तें आमी नवें घातलें. सो बील ऑलमोस्ट तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार एग्जॅक्ट सांगना, पूण ऑलमोस्ट 40,000 काय म्हाजे पयशे गेले. सो पयशाचे व्हडले ना, तुमकां सांगल्यार पयशे. हांव तुमकां एक नॉलेज दिवंक सोदता, जर कोण बिझनस करता जाल्यार तेंच्यांनी लॉस करपाकूय फेस करपाकूय रेडी आसूंक जाय, लॉस फेस करपाक. आनी दुसरी गजाल हें चिंतपाचें ना की बिझनस करता म्हणजे इनकमिंगूच येता, म्हणजे ओन्ली प्रॉफीट जाता, लॉसूय आसता तेका. आनी लॉस बेर करपाक तुमचे कडेन ताकद जाय. सो तुमी जर 10 लाखाचो बिझनस करता जाल्यार एटलिस्ट 5 लाख लॉस जातलो हेचो तुमी तकलेन हें दवरूंक जाय, विचार रेडी दवरूंक जाय. म्हणजे तुमी रेडी आसपाक जाय, बाबा हय 10 लाख केलो जाल्यार बिझनस 10 लाखाचो रेडी आहा, उबो आहा, करता काम, जाल्यार 5 lakhs तेका लॉसूय आसता. पूण नॉट एवरी डे, केन्ना तरी आसताच, असो ना की एवरी डे जाता म्हणून. पूण ट्रान्सपोर्टान तुमकां सगळ्यांक खबर आहा, ट्रान्सपोर्ट चलयता तांकां सगळ्यांक खबर आसतली की बाबा चल 3 ते 4 म्हयन्या भितर कितें तरी कितें जाताच, ते करचेच पडटा, कित्याक वेर एंड टेर गाडी चलता म्हणटूच जातलेच. सो हें तुमकां सांगूंक सोदतालो म्हणून तुमकां बारीकशी म्हायती दिली तेचे बद्दलूय, आनी इन्फॉर्मेशन दिवन तुमकां दाखयलें बी कशें काम करता तें. सो फुडें आतां सांगता तुमकां घरा केन्ना पावता तो. आतां वाटेक हांव कुंकळे पावला, सगळे अकाउंट्स बी सेटल करून फुडें गेलो हांव. सो पळोवया आतां घरा केन्ना पावता तो. सो फ्रेंड्स, आतां हांव पावला घरा आनी तुमी पळोवंक शकता म्हाज्या तोंडार तीच स्मायला, वयताना आसली ती येताना स्मायला, घरा पावलो तरी ती स्मायला. कित्याक आनी म्हाका येता हांसोंक, कित्याक गाडी मोडली म्हणून न्हू, गाडी मोडली इतली लुकसाण जालें आसतना म्हाजो ड्रायव्हर थंय बसून म्हाका येवन हांसोन सांगता की जाणा पात्रांव टूट गया वो ऐसा ही टूटता ही रे लागलो, खर्चा तो हेही म्हणून लागलो, मोडल्या पर्पजली गाडी. म्हणजे हे ड्रायव्हर फॉल्ट 100%. अशी मोडलेली जाल्यार हांवूय टेन्शन घेवचो नासलेलो, जर इंजिनाक कितें जाल्लें आनी कितें जाल्लें जाल्यार. बट गियर, क्लच प्लेट, प्रेशर प्लेट, फ्लायव्हील उडोवप म्हटल्यार इट इज 100% ड्रायव्हर्स फॉल्ट. कित्याक हाफ क्लच करून गाडी चलोवप, कोण गाडी चलयता पळय ताका खबर आसतली. सो अशे तरेन म्हाका हें हांसोंक येयलें की तो अजिबात तेणी म्हाजो पेन पळोवंक ना की म्हाका ओवर पात्रांक लुकसाण जातली आनी हें म्हणून. सो हांव एक मनीस हो की लॉस फेस करपाकूय रेडी आसा, सो म्हाका टेन्शन ना. हें तुमकां कित्याक दाखयलां हांवें, बिझनसाक व्हडलो जावं नाल्यार धाकटो बिझनस जावं, 2 सायडी आसतात, प्रॉफीट एंड लॉस. सो प्रॉफीट सायड आमी सदींच दाखयता तुमकां, लॉस सायड आमी केन्ना दाखोवंक नासली. सो फर्स्ट टायम हांव दाखयता. कित्याक तर कोण जर बिझनस करूंक सोदता जाल्यार तेणी तयारी आपली करूंक जायी, कसली लॉसाची, लॉस फेस करपाची. अशें न्हू की सदींच प्रॉफीट जातलें. कसलोय बिझनस बारीक मोठो प्रॉफीट जालें जाल्यार एक फावट लॉस जातलें. सो तो लॉस फेस करपाची तयारी तुमची आसूंक जाय म्हणून हांवें आयज हेंय दाखयलें. कित्याक तर नाल्यार युट्यूबार इतकेंच दिसतालें म्हजें की ना हांव घरा बांदता, ट्रान्सपोर्ट चलयता, एक्सकर्शन कंपनी आहा हाची, बिंदास खूश आसात हांव ना न्हू. पूण तुमी तयारी आसूंक जाय तुमची. जर बिझनस करता जाल्यार एक तुमकां बिझनस रूल की तुमी प्रॉफीट येता तेन्ना हॅपी आसता, तशें लॉस जाता तेन्ना बी समटायम्स तुमी हें करपाक जाय, बेर करपाक जाय तें. नाल्यार टेन्शन घेवन तें बंद करया, आतां बिझनसूच बंद करया अशें ना. खूब फावटी जाता लॉस, अशें ना कांय ना. खूब फावटी म्हणजे खूब फावटी जाता, तेन्नाय फेस करपाक रेडी आसूंक जाय. इतलेंच म्हाका तुमकां सांगपाक जाय. आनी फ्रेंड्स, तुमी आमचे कन्स्ट्रक्शनाचे व्हिडिओ पळयतातूच, सो कशें तुमकां कन्स्ट्रक्शनाचे आमचे व्हिडिओ दिसता ते प्लीज कमेंट करून सांगा. लायक जाता जाल्यार लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका. आनी अशे तरेन तुमकां सबस्क्रायब केल्या उपरांत आमचे ईच एंड एवरी कन्स्ट्रक्शनाचे व्हिडिओ येत रावतले अपडेट. दुसरी गजाल फ्रेंड्स, तुमी कॉल करता, तुमी कॉन्टॅक्ट मागता, आमी एवरी मनशाक कॉन्टॅक्ट दिता. चुकला खंयसर हेवटेन तेवटेन परत मेसेज करा, आमी दितले. आनी हांव विजिटूय करता. आतां जस्ट हें एक घर कंप्लीट केल्या उपरांत हांवें 4 ते 5 विजिट्यो अश्योच दिल्यो. ते मागीर म्हाका काम दिवं नाल्यार ना दिवं, पूण हांवें दिले विजीट. हेचे वरसून फ्रेंड्स चिंता तुमी हांव विजीट सगळ्यांक दितलो. पूण एकूच एक कामाची रेट काडून न्हू, कामाची म्हणजे घराची जर आजून कोणी करूं ना. म्हाका एकल्यान अशें कॉन्टॅक्ट केलो की तूं सप्लाय करता. हांवें म्हणलें सप्लाय करता. सप्लाय करता म्हणटा तेणी म्हाका एक एक्सक्युशन काम सांगलें. एक्सक्युशन काम सांगल्या हांवें ताका मिनिमल चार्ज सांगलो. म्हाजो मिनिमल चार्ज हो आसताच
खंयचेय कोणूय आतां म्हजो व्हिडिओ इतले जाण पळयतले, इवन JCB वाले कोण आहा ते पळयत जाल्यार तांकां पासून खबर आसतली एका वराक पासून मशीन हाडल्यार जाल्यार मिनिमल चार्ज आसता आनी म्हापसासून सावथ गोवा मशीन व्हरप म्हणल्यार म्हाका डिजल 2000 तरी लागतलेंच. सो हांव काय फुकट व्हरचो ना मशीन. सो हें कोणाचें नांव डिस्क्लोज करना, पूण हांव सांगता ताका सुचोवंक सोदता की मशीन आपयलें आनी मशीन आपोवंक ना, हेतून खूब फरक आसा. आपयलो जाल्यार मिनिमल चार्ज लागतलो आनी आपोवंक ना जाल्यार मशीन तर येवचें ना. पूण अशें चिंतूं नाका की मशीन आपोवंक ना हांवें आनी हाचो ट्रक घेतलो, ताका ऑफर आसता कशी सदींच. म्हाजें जर मशीन आपयलें एक्सक्वेशनाक आनी दुसरे कडले खंयसर म्हाज्याच प्लॉटांतली माती जाय तुमकां, जाल्यार त्या टायमाक हांव मशीन तुमकां चार्ज अर्निंग करचो ना, कित्याक तुज्याच चार्जान हांव मशीन चलयतलो आनी तुमकां एक्सक्वेटेड मशीन माती आहा ती पळय ती घालतलो, एक्सक्वेट केल्ली आहा ती. सो तशें तरेन म्हाका ट्रकाचोच चार्ज घेवचो पडटलो. हांगा लोक माती घालता कोणाकूय विचारा, माती मागशे जाल्यार तुमकां कोण फुकट हाडून घालिना. 5-5 हजार घेता मातयेचे. तरी सुद्दां हांवें त्या मनशाक खूब कमी सांगलेले रेट. ताका खंय तरी म्हाका दिसता मिसअंडरस्टँडींग जालें आनी तो म्हणलो ना एक्सक्वेशन मशीन नाका, ट्रकूच धाड. आनी ती म्हणजे हांगासून म्हापसासून हांव सावथ गोवा 2000 माती लोड करून 2000 ट्रक धाडलेलो. तुमी फ्रेंड सांगा कशें म्हाका परवडटलें. डिजल ट्रकाक वयता 2000चे, येदो व्हडलो ट्रकाची मायलेज आसता पर लिटर 2 किलोमिटर आनी आतां रेट आहा डिजलाची 95 पॉयंट समथींग. आनी तेतून तुमकां हांव जर 2000 गाडी थंय धाडली, हो सेन्स जालो विचारपूय की 2000 म्हाका थंयसर गाडी धाड म्हणून. रिक्षा पासून तुमकां खबर आसतली आयज फ्रेंड, तूं कोण जाणा तो काम खरोच ग्रावंड लेवलार येवन काम केलां ताका खबर आसतली. एक भाडें जर तुमी रिक्षेक सांगशात हांगासून थंय वचपाक जाल्यार 500 रुपया घेता विदीन 5 किलोमिटर्स. आनी 10-15 किलोमिटर सांगलें जाल्यार तो 1100-1200 सांगता. आनी ट्रक येदो व्हडलो 10 क्युबिक मिटर ट्रक, 20 टनाचो ट्रक 2000 आपयता, तो बी वीथ लोडींग म्हणजे माती घालून. म्हाका खबर ना. आय एम सॉरी फॉर सेयींग नो. हांवें त्या कस्टमराक डायरेक्ट नो म्हटलें, सो सॉरी. हांव ताका मटेरियल दिवंक पावलो ना, कित्याक तर तेची सारकें बार्गेनींग सारकें हें आसलेलें, म्हाका फिजिबल नासलें तें. सो फ्रेंड्स इतलें सांगून हांव व्हिडिओ हांगाच सोंपयता, काबार करता. थँक्यू फॉर वॉचिंग.